झुनोटीक डिसीज म्हणजे जीं दुयेंसां जनावरां कडल्यान मनशाक जावपाक शकतात, तशें मनशां पासून जनावरां जातात. जगभर मनशां, कुत्रे, माजरां हांचो एकी कडेन राबेतो आसता. म्हणजे कुत्रे, माजरां ही मनशाचो सोबती वर्सां वर्सां पासून जावन आसा. वेगवेगळ्या दुयेंसांचे जंतू कायम कुत्र्या माजराच्या आंगा भितर आनी आंगाचेर आसतात. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे मनशाची सुरक्षीतताय आनी राखण. हाका लागून ह्या झुनोटीक दुयेंसाची खबर सगळ्यांक आसप म्हत्वाचें आसा. मुखेल झुनोटीक दुयेंसां अशीं आसा. पयलें दुयेंस रॅबीज म्हणजे पिसाळ रोग. हें दुयेंस सामकें घातक आनी महाभयंकर आसता. एक फावट दुयेंस जाल्यार मरण हें निश्चित. हें दुयेंस कुत्र्या माजराच्या लाळे मदीं आसता. जेन्ना कुत्रे चाबतात, जखम ल्हेंवता तेन्ना लाळेंत आशिल्लें व्हायरस मनशाच्या आंगा भितर सरता, नेर्वां शिरावटे मेंदवाक पावता आनी दुयेंसाचीं लक्षणां दिसतात. सुरवातीक जोर येता, तकली दुखता, जनावर अस्वस्थ जाता, मागीर जनावर आबूज जाता, जनावर भ्रमिश्ट जाता, तोंडांतल्यान खूब लाळ व्हांवपाक लागता, उदकाचें जनावराक भंय दिसता, उदक पिवपाक जाय पूण पिवपाक जायना, परत परत जनावराक झटके आनी केच कशी येता, मागीर शेवटाक जनावराक पॅरालिसीस जाता, श्वास कोंडटा आनी घुंवळ येवन मरण येता. हें दुयेंस रॅब्डोव्हायरिडे ह्या सामक्या बारीक जिवाणू म्हणजे व्हायरसा पासून जाता. जनावरां कडल्यान चड करून कुत्रे चाबून हें दुयेंस मनशांक जाता. वासीन करून ह्या दुयेंसाचो बंदोबस्त करपाक जाता. प्रत्येक वर्सा रॅबीज दुयेंस जावन कमीत कमी 10,000 लोक जगभर मरतात. ह्या दुयेंसाचें म्हत्व लोकांक कळपाक आनी पटपाक दर वर्सा 28 सप्टेंबर हो दीस जागतीक रॅबीज दीस म्हणून WHO म्हणजे संवसारीक भलायकी संघटना मनयता. ह्या दुयेंसाचें कारण आशिल्लें रॅब्डो व्हायरस कुत्रे तशें वटवागूळ, माजरां, लांडगो तशें बाकीच्या मांसाहारी जनावरां चाबिल्ल्यान मनशाच्या आंगा भितर सरता. आंगा भितर सरतकीर नेर्वां शिरावाटे व्हायरस मेंदवाक पावता आनी मेंदवाचें दुयेंस म्हणजे एन्सेफेलायटीस जाता. एक फावट दुयेंसाची लक्षणां दिसपाक लागतरीच कांयच उपाय करपाक मेळना. दुयेंसाच्यो 3 स्टेजी आसात. पयल्या स्टेजीक मनीस तशें जनावर अस्वस्थ जाता, आबूज दिसता, भिल्लें आनी चिंतेस्त जाता, बेचैन उरता. दुसऱ्या स्टेजीक रॅबिसाच्या दुयेंसाच्या मनीस जनावर सामको चाळवता, कितेंय खाता, चाबडिता, कोणाच्याय आंगार वता. तिसरी स्टेजीक मोनो किंवा पॅरालायटीक स्टेज. हातूंत मनशाची आनी जनावरांची पॅरालिसीस अर्धांग सुरू जाता. तोंड जबडो उक्तो उरता, तोंडांतल्यान लाळ व्हांवत रावता, खावपाक, चाबपाक, पिवपाक, गिळपाक जायना. मनशां मदीं तकली दुखपाक लागता, जोर येता, कुत्रो चाबिल्ल्या जाग्यार दुखता, उदक पिवपाक जाय पूण उदक पिवपाक जायना म्हणून तांकां हायड्रोफोबिया म्हणटात. मनशांक भास जाता, भ्रमिश्ट जातात. लक्षणां सुरू जातकीच 10 दिसां भितर मरण येता. रॅबीज दुयेंसाचो तपास करपाक RT-PCR हें प्रयोगशाळेंत तपासणी करची पडटा आनी मेंदू तपासून नॅग्रीबॉडी आसात काय ना मेंदू सकल ह्या मायक्रोस्कोपान वापरून पळोवचें पडटा. खंयचेंय कुत्रें, माजर, माकड, खेतो हाणें घास मारल्यार ताज्या कडेन अजिबात दुर्लक्ष करप न्हय. पयल्या सुवातेर ती जखम, घाव फेरीत 10 ते 20 मिनटां व्हांवत्या उदकाच्या नळापणां दवरून धुवची. खंयचेंय जंतुनाशक वखद, साबण, डेटॉल, सेव्हलॉन वापरल्यार जाता. त्या नंतर कुत्रो तशें मनशाक रॅबीज वासिनाचो कोर्स चालू करप. दुसरें दुयेंस आसा टॉक्झोप्लास्मोसीस. हें दुयेंस माजरां पासून जाता. माजरां मदीं जावपी टॉक्झोप्लास्मा गोंडाय हे जंतू मातयेंतल्यान थंय जंतूचो संपर्क आशिल्लो संबंद आशिल्लें उदक, भाज्यो, फळां, खावपाचें मांस, मटण हाचे कडेन आयिल्ल्यान मनशाक हें दुयेंस जाता. लक्षणां भितर जोर येता, आंग दुखता, तकली दुखता, पित्तगाठी सुजतात आनी गुरवार भायले दुयेंसाची बाधा जाल्यार भुरगें कुड्डें जाता. भुरग्याच्या मेंदवाचेर वायट परिणाम जाता. सुरवेक उपाय केल्यार दुयेंस बरें जावं येता. तिसरें दुयेंस
कॅम्फिलोबॅक्टरोसीस. कॅम्फिलोबॅक्टेरियम जेजुनाय हे जंतू कुत्र्या माजराच्या आतकुड्यान आसतात. मनशांक ह्या दुयेंसाची बाधा जाल्यार जोर येता, पोटांत दुखता आनी पातळ संडास जाता. वेळार एंटीबायोटीक दिल्यार दुयेंस बरें जाता. चवथें दुयेंस कुत्र्याचें लेप्टोस्पायरोसीस दुयेंस. कुत्र्याच्या मुतां भितर लेप्टोस्पायरा हे जंतू आसतात. कुत्र्याचो मुताचो संबंद मनशाचें उदक आनी बाकीच्यो खंयच्याय खावपाच्यो वस्तू आयल्यार तांकां लेप्टोस्पायरोसीस जाता. हातूंत मनशाची किडनी आनी लिवर पेड्डार जाता आनी मनशांक मरण येता. 5वें दुयेंस रिंगवॉर्म दुयेंस. एकामेकांक लागून बुरशेचें दुयेंस जावन आसा, जें जनावरांच्या चामडे, लंवेचेर, केंसांचेर आसता. ह्या बुरशे जंतूचो मनशां कडेन मातयेंतल्यान एकामेकांक लागून संबंद येता आनी मनशांक हें दुयेंस जाता. आंगार फोड येतात, पुळयो येतात, केंस झडटात आनी चामडेचें दुयेंस जाता. 6वें दुयेंस कॅट स्क्रॅच डिसीज. माजर चाबलें, माजरान बुरगिलें तेन्ना माजराच्या लाळेंत आशिल्ले जंतू मनशाच्या आंगार येतात, आंगा भितर पावतात, मनशाक कॅट स्क्रॅच डिसीज करतात. मनशाक जोर येता, चामडेर फोड येतात, पित्तगाटे म्हणजे लिम्फ नोड सुट्टात, तकली उसळटा आनी सगळ्या चामडेर रिएक्शन येता. 7वें दुयेंस कुत्र्या माजराचे दंत. एन्कायलोस्टोमा ह्या हुकुमाक लागून मनशांक चामडेचें दुयेंस जाता. 8वें दुयेंस टॉक्झोकेरा. ह्या कुत्र्या माजराच्या दंताक लागून मनशाच्या पोटांत तशेंच दोळ्यांक बाधा जाता. 9वें दुयेंस कुत्र्या माजराच्यो उंयो, लिको, किट्टी पासून मनशांक जावपी दुयेंस. किट्टी, लिको, जळारां ही मनशां कुत्र्याच्या आंगार आसतात. तांच्या रगतांत दुयेंसाचे जंतू आसतात. जेन्ना ह्यो किट्टी, लिको, जळारां मनशाक चाबतात तेन्ना हीं दुयेंसां मनशाच्या आंगा भितर येतात आनी मनशाक दुयेंस करतात. ह्या झुनोटिक दुयेंसां पासून मनशाची राखण कशी करप, ताबो कसो दवरप तें आतां पळोवया. वासिनां आनी लसीकरण. खंयचेंय दुयेंस जावचे पयलीं वेळचे वेळार वासीन करून घेवपाचें आनी प्रत्येक वर्सा ताजो बुस्टर डोस दिवन घेवपा जाय. निवळसाण ही भोव गरजेची. जेवच्या खावच्या पयलीं आपले हात पांय वेवस्थीत धुवप. घरांत कुत्रो माजर दवरल्यार ताका बांदतात ती जागा निवळ दवरप. तांचें मूत संडास भायर उडयतना आपली काळजी घेवप हें खूब गरजेचें आसा. कुत्र्या माजराची वेळचे वेळार तपासणी करून घेवन तांकां फावो तीं वखदां करून घेवपाक जाय. शेवटाक म्हत्वाचें म्हणजे वेटनरी दोतोर आनी जनावरां हो तांच्या एकामेकांचो दुवो जावन आसा. वर्सां साकून मनशाचो आनी कुत्रे माजर ह्या पोशिल्ल्या जनावरांचो घनिश्ट संबंद जावन आसा. जनावरां पोसपी मालकान फावो तें गिन्यान घेवप, शिक्षण घेवप गरजेचें आसा. खंयची काळजी घेवची, निवळसाण कशी दवरची, खंयचीं वासिनां करचीं, केन्ना परत बुस्टर डोस घेवप, ही सगळी म्हायती खबर आसपाक जाय. म्हणजे मनशाचें आनी जनावरांचें जीण सुरक्षीत आनी बरें उरतलें आनी मजेचें आसतलें. हीच तर समाधान आनी खोशयेची गजाल जावन आसा.